नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. गोंय ग्रामीण उदरगत खात्या वरवीं आयोजीत सरस प्रदर्शन अंदू 6 ते 16 मार्च ह्या काळात जातलें अशी माहिती ग्रामीण उदरगत खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. केंद्रीय वखार महामंडळ आनी कोंकण रेल्वे महामंडळान सुमार 30 कोटी रुपया खर्च करून वेर्णा हांगा रेल्वे वेअरहावसाचें आयज आभासी पद्दतीन उक्तावण केलें. गोंय सरकाराचे पर्यटन खातें आनी मडगांव नगरपालिका हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडिल्ली कार्नावाल चित्ररथ मिरवणूक मडगांव शारांत आनी वास्को हांगा सुरू जाल्या. विचारवंत लेखक स्वातंत्र्य सेनानी आनी पद्मभूषण पुरस्कार जैतिवंत साहित्यीक रवींद्र केळेकार हांची जल्मशताब्दी वर्स मडगांव रवींद्र भवन मनयता. आतां पुराय खबरो. गोंय ग्रामीण उदरगत खात्या वरवीं आयोजीत जावपी सरस प्रदर्शन अंदू 6 ते 16 मार्च ह्या काळात पणजी कला अकादमीच्या दर्यासंगम वाठारांत जातलें अशी माहिती ग्रामीण उदरगत खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. ह्या प्रदर्शनात गोंयचे तशेंच गोंया भायले वेवसायीक वांटो घेतले जाल्यार सुमार 550 दालनां ह्या प्रदर्शनात आसतलीं. हे शिवाय प्रदर्शनाच्या काळात सांजे 7 ते राती 10 वरां मेरेन गोंयचे कलाकार सांस्कृतीक कार्यावळी सादर करतले अशें तांणी सांगलें. प्रदर्शनाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं 6 मार्चाक सांजेच्या 6:30 वरांचेर जातलें अशें मंत्री गावडे हांणी ह्या वेळार कळीत केलें. ह्या प्रदर्शनात एकाच दालनावेल्यान 2000 वा त्या परस चड रुपयांचें सामान घेतल्यार त्या गिरायकाक लकी कुपन मेळटलें. जाल्यार ह्या लकी ड्रॉ वरवीं 3 मोटरसायकली इनामां म्हणून दवरल्यात अशी माहिती तांणी दिली. हे शिवाय 6 मार्चाक गोंयच्या गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशनाच्या येवजणेचो लाव घेवन बरी वेवसाय करपी 10 बायलांक सरकार ईव्ही मोटरसायकल दितले अशी माहिती तांणी दिल्या. मजगतीं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी नवी दिल्लींत उर्जा आनी संसाधन संस्था टॅरीक भेट दिली आनी संभाव्य सहकार्या खातीर अधिकाऱ्यां वांगडा चर्चा केली. गोंय कला आनी संस्कृती संचालनालय आनी गोवा मराठी पत्रकार संघाच्या जोड पालवान संवसारीक बायल दिसाच्या फाटभुंयेर 8 मार्चाक कल्पवृक्ष कन्येसाठी ह्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. ही कार्यावळ कला अकादमींत सांजेच्या 7:30 वरांचेर सुरू जातली अशें आयोजकांनी कळीत केलां. ज्येश्ठ गीतकार जनकवी पी सावळाराम हांच्या गितांचेर आधारीत सांगीतीक आनी नाट्यमय कार्यावळ ह्या वेळार जातली अशें आयोजकांनी कळीत केलां. ही कार्यावळ विनाशुल्क आसा. केंद्रीय वखार महामंडळ आनी कोंकण रेल्वे महामंडळान सुमार 30 कोटी रुपया खर्च करून वेर्णा हांगा बांदिल्ल्या प्रशस्त रेल्वे वेअरहावसाचें आयज आभासी पद्दतीन केंद्रीय वखार महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक संतोष सिन्हा हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. आयज उतोर्डा हांगाच्या एक 5 नखेत्री हॉटेलांत हो दबावचो जालो. ह्या वेळार कोंकण रेल्वे महामंडळाचे मुखेल वेवस्थापकीय संचालक संतोष कुमार झा हजर आशिल्ले. ह्या वेअरहावसाचो गोंयांतल्या उद्देजकांक फायदो जातलो आनी ह्या वेअरहावसांतल्यान स्पेशल रेल्वेंतल्यान मालाची येरादारी जातली. देखून गोंयांतल्यान माल फक्त 24 वरांत मुंबयच्या JNPT बंदराक पावतलो अशी माहिती झा हांणी दिली. ह्या वेअरहावसा खातीर शिमीट आनी सोऱ्याच्या येरादारी खातीर चड चालना मेळटली अशें तांणी सांगलें. सुमार 1500 चौखण मिटर इतल्या प्रशस्त वाठारांत हो गुदांव बांदला आनी थंय बेगीनूच कंटेनर दुरुस्तीचें यार्डूय सुरू करतले. ही सुविधा मेळ्ळे उपरांत गोंयांतल्यान रेल्वेंतल्यान मालाची येरादारी उण्यांत उणी 25% वाडटली असो अदमास झा हांणी उक्तायला. कोंकण रेल्वे बेगीनूच रत्नागिरींत कोल्ड स्टोरेज गुदांव बांदतले आनी गोंयांतल्यानूय अशी मागणी आयल्यार ती पुराय जातली अशें झा हांणी सांगलें. कोंकण रेल्वे मार्गाच्या 11 सुवातींनी अशे रेल्वे गुदांव बांदतले जाचो फायदो कर्नाटक ते महाराष्ट्र मेरेनच्या उद्देग धंद्याक जातलो. गोंयांतल्या उद्देजकांची मागणी वाडली जाल्यार तांकां गरजेच्यो सगळ्यो सुविधा दितले अशें आश्वासन केंद्रीय वखार महामंडळाचे प्रादेशीक वेवस्थापक अजय जाडू हांणी दिली. गोंय सरकाराचे पर्यटन खातें आनी मडगांव नगरपालिका हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडिल्ली कार्नावाल चित्ररथ मिरवणूक मडगांव शारांत सध्या चालू आसा. ही मिरवणूक पळोवपाक हजारांनी लोक जमल्यात. पारंपारीक आनी वेवसायीक अशा 2 गटांतले चित्ररथ ह्या मिरवणुकेंत सामील जाल्यात. लोकां मदीं उमेदीचें वातावरण पातळ्ळां. होली स्पिरीट चर्ची कडल्यान पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या मिरवणुकेक सुरवात करून दिली. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नवेलीचे आमदार उल्हास तुयेंकार, कुडतरेचे आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स तशेंच मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हजर आशिल्ले. मजगतीं गोंय पर्यटन खातें आनी वास्को कार्नावाल कमिटी हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडिल्ल्या कार्नावाल मिरवणुकेक आयज सांजवेळा वास्कोय हांगा सुरवात जाल्या. वास्कोच्या सेंट अँड्रू इगर्जे सामकार पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी बावटो दाखोवन मिरवणुकेक सुरवात केली. ह्या वेळार वास्कोचे आमदार दाजी साळकार, नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार, वास्को कार्नावाल समिती मुखेली फ्रांसीस डिसोजा आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंय पर्यटन खात्याच्या देखाव्या फाटोफाट ट्रॅफिक पुलीस, भलायकी खातें आनी भारतीय नौदळाचो देखावो पळोवपा सारको आशिल्लो. आयच्या मिरवणुकेंत पारंपारीक 6, संस्था 15, फॅमिली 5, पुरस्कृत 3 आनी जंककार 10 अशे पंगड वांटेकार जाल्यात. फाटल्या 65 वर्सां सावन शिरशेरी बोरीच्या हुडगल मैदानांत सतत चलपी आद्यवादी संस्थेची 65वी श्री सत्यनारायण महापुजा आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार जाल्ल्या समारोप सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हणून शिक्षक विवेक पेंडसे, आद्यवाडी संस्थेचे अध्यक्ष दिलीप गावडे, थळावे पंच वांगडी दुमिंग वाझ, शिक्षक दिलीप नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाचे वेवस्थापक मिनानाथ उपाध्ये, निवृत्त बालवाडी शिक्षक सुनीता सावकार आनी दिग्गज भजन कलाकार प्रेमानंद गावडे हांचो मुखेल सोयऱ्यांच्या हस्तुकीं भोवमान जालो.
ह्या उलयतना अध्यक्ष दिलीप गावडे हांणी सगळ्यांक येवकार दिलो आनी कोशाध्यक्ष सुशांत गावडे हांणी हजर आशिल्ल्या सोयऱ्यांची वळख करून दिली. मुखेल सोयऱ्यान संघटनेच्या वावराची तोखणाय केली. खंयची गजाल सुरू करप सोंपें पण तें सतत चालू दवरप तितलेंच कठीण अशें तांणी म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. विचारवंत लेखक, स्वातंत्र्य सेनानी आणि पद्मभूषण पुरस्कार जैतिवंत साहित्यीक रवींद्र केळेकार हांचे जन्मशताब्दी वर्स मडगांव रवींद्र भवन मनयता. ह्याच कार्यावळीचो एक वांटो म्हणून रवींद्र भवनात तरणाटे लेखक युगांक नायक, पुरुषोत्तम वेर्लेकार आनी तन्वी कामत बांबोळकार हांकां रवींद्र केळेकार सर्जक पुरस्कार जाहीर केल्या. आयतारा 6 मार्चाक सांजवेळा 4 वरांचेर रवींद्र भवनाच्या परिशद सभाघरात एक खाशेली कार्यावळ घडयतले. त्या वेळार वयल्या तरणाट्या लेखकांक हो पुरस्कार भेटयतले. ह्या पुरस्कारांत 11,000 रुपया रोख आनी प्रमाणपत्र आसा. ही माहिती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी आज मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत दिली. तांचे वांगडा उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार, आदले अध्यक्ष प्रशांत नायक, रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिराचे प्राचार्य अनंत अग्नी आनी रवींद्र भवनाचे कार्यकारी समिती वांगडी लक्ष्मण परब हांचो आस्पाव आशिल्लो. ह्या शताब्दी उत्सवाचो एक भाग म्हणून 15 ते 35 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्यां खातीर निबंध बरोवपाची सर्त घडोवन हाडल्या. ह्या सर्तींत 26 सर्तकांनी आपले निबंध जाहीर केल्यात. ते परीक्षे खातीर प्रेक्षकांक दिल्या आनी निबंध सर्तींतल्या जैतिवंतांक आयतारा इनामां दितले. इनामां 7,000, 5,000 आनी 3,000 रुपया रोख अशी आसा अशी माहिती अनंत अग्नी हांणी दिली. 6 मार्चाक जावपी ह्या खाशेल्या कार्यावळींत मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत मुखेल सोयरे म्हूण आसतले, तर फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय मानाचे सोयरे आसतले. ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते लेखक दामोदर मावजो ह्या सुवाळ्याचे अध्यक्षपद सांबाळटले, जाल्यार श्रीमती किरण बुडकुले ही मुखेल उलोवपी म्हणून आसतली. सर्गेस्त रवींद्र केळेकार हांचे पूत गिरीश केळेकार ह्या वेळार हजर आसतले. फोंडेच्या श्री शारदा ग्रंथप्रसारक संस्थेन अंदूची शारदा साहित्य पुरस्कार येवजण जाहीर केल्या. हे पुरस्कार दर 2 वर्सांनी दितात. शारदा साहित्य पुरस्कार 2025 खातीर 1 जानेवारी 2023 ते 28 फेब्रुवारी 2025 ह्या काळात उजवाडाक आयिल्ल्या वेगवेगळ्या प्रकारांची पुस्तकां लेखक आनी प्रकाशकां कडल्यान आपयल्यात. ही पुरस्कार 3 विभागांनी दितले. पयलो विभाग मराठी साहित्य विभागात कादंबरी, कथा, कविता, चरित्र आनी आत्मचरित्र, नाटक संग्रह वा एकांकिका, ललित निबंध, अणकार, शास्त्रीय साहित्य, संशोधन वा गोंयकार बायला लेखकांचे संपादीत आनी विविध साहित्या खातीर हो पुरस्कार आसतलो. तशेंच बाबा बोरकार काव्य प्रेरणा पुरस्कार कवितां खातीर आनी सुरेश भट गजल प्रेरणा पुरस्कार गजल रिकना खातीर अशे 2 पुरस्कार आसात. पुरस्कार नामांकना खातीर दरेकी 5 रचना धाडूं येतात. दुसरो विभाग आसतलो मराठी, कोंकणी, हिंदी आनी इंग्लीश ह्या 4 भाशांतल्या साहित्यिकांक हे पुरस्कार दितले. युवा प्रतिभा पुरस्कारा खातीर 18 ते 25 वर्सां पिरायेच्या गोंयकार लेखक तशेंच 18 वर्सां पिराय गटांतल्या गोंयकार लेखकांची उजवाडिल्लीं पुस्तकां बाल आनी किशोर साहित्य पुरस्कारा खातीर पात्र आसतलीं. हे पुरस्कार दादले आनी बायला साहित्यिकां खातीर आसात. पणजेच्या वेळीच्या नोंद केल्या प्रमाण आयज सर्वाधिक तापमान पणजेत 36 डिग्री सेल्सियस आनी किमान तापमान मुरगांवांत 23.3 डिग्री सेल्सियस आशिल्लें. हवेंतली आर्द्रता 76% आसा. उत्तर आनी दक्षिण गोंयचे हवामान सुकें आसपाची शक्यताय आसा आनी चडांत चड तापमान 35 ते 37 अंश सेल्सियसा मदीं वाडपाची खूब शक्यताय आसा. सकाळीं उथळ ते मध्यम धुकें आसूं येता. सुमार 55 लाख रुपया खर्चाच्यो नव्यो बशी CSR खाला मेलबिओ डायग्नोस्टिस्ट आनी लिमिटेडा वतीन विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाक विद्यार्थ्यांक घरांतल्यान शाळेत व्हरपा खातीर दिल्यात. ह्या वेळार जाल्ल्या औपचारीक कार्यावळींत मोल बायो डायग्नोस्टिक लिमिटेडाची संचालक संगीता श्रीराम, अधिकारी संदीप खरे, रंजना दत्ता, विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाचे सचिव रत्नाकर देसाय, व्यवस्थापक मिनानाथ उपाध्ये, विवेकानंद विद्यालयाची प्राचार्य कल्पना भेरे, थळावे पंच आनी आदले सरपंच सतीश नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना संगीता श्रीराम हांणी सांगलें की भलायकी जतनाय क्षेत्रांत आमी बरें काम करता आनी संवसाराक सगळ्यांत बऱ्या दर्जाची भलायकी सेवा दिवपाक जाय आशिल्ली साहित्य कंपनी तयार करता. मोलबायो कंपनीन तयार केल्ली कोवीड किटां कोवीड काळात फामाद आशिल्ली आनी नव्या तंत्रगिन्यानाचो उपेग करून भलायकीच्या मळार क्रांती घडोवन हाडपा खातीर कंपनी यशस्वी आसा अशें ताणें सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय ग्रामीण उदरगत खात्या वरवीं आयोजीत सरस प्रदर्शन अंदू 6 ते 16 मार्च ह्या काळात जातलें अशी माहिती ग्रामीण उदरगत खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. केंद्रीय वखार महामंडळ आनी कोंकण रेल्वे महामंडळान सुमार 30 कोटी रुपया खर्च करून वेर्णा हांगा केंद्रीय वखार महामंडळाचें उक्तावण केलें.
गोंय सरकारचे पर्यटन खाते आनी मडगांव नगरपालिका हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडिल्ली कार्नावाल चित्ररथ मिरवणूक मडगांव शारांत आनी वास्को हांगा सुरू जाल्या. विचारवंत लेखक, स्वातंत्र्य सेनानी आनी पद्मभूषण पुरस्कार जैतिवंत साहित्यीक रवींद्र केळेकार हांची जल्मशताब्दी वर्स मडगांव रवींद्र भवन मनयता. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.